Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 होगलाप जेसू, होगलाप जेसू, महिमा जेसू, महिमा जेसू, वंदन जेसू, वंदन जेसू, स्तुती जेसू, स्तुती जेसू, आराधन जेसू. आराधन जेसू. Hallelujah. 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 भावा भयणीनो, आमचे इगर्जेच्या कंपावंडांत थोडे रूख लायिल्ले थोड्या तेंपा आदीं आनी हांव सदांय सकाळीचें एक रावंड ह्या कंपावंडाक वेता आनी ते सगळे रूख पळोवन येता. 2 दिसां आदीं हांवें पळयलें, एका रुखार एक आपुरब्याचो पांटो सगळो सुकोन गेला. बेजार जालें म्हाका. इतल्या आपुरब्यान पोसले ते रूख, एक पांटोच गेला आनी घे म्हणून तो सुको फांटो हांवें काडलो, कित्याक तो सुको फांटो सगळो रूख मेल्ले बरी दाखयतालो. आज सकाळीं हांव परत्यान एक रावंड गेलो आनी सिमिस्तर कडेन वता आसतना थंयसर एक अपुरबायची थोड्या तेंपा लायिल्ली बरी सागवानीची सोशी आसली आनी ही सोशी आज पळयता आसतना ती सगळी सुकून गेल्या. परत म्हाका दूख भोगलें. इतल्या अपुरबायन लायिल्ली, इतल्या अपुरबायन पोसली सशी मेली न्ही गे. कितलें सदांय ती पळयतना खुशी जाताली. भाव भयणीनो, जर म्हाका एका मनशाक एक जड पळयता आसतना, हे लायिल्लें जड, त्या जड ताजेर एक फोंडो मरता आसतना, एक जड मरता आसतना इतलें दूख भोगता, इतलें बेजार आयज जाता. भाव भयणीनो, देव आपणे रस्त्या मनशांनी ह्या संवसारांत मरचें, कुडीन मरचें न्ही, आत्मीक तरान मरचें. मनशाचें जिवीत सुकोन गेल्या हाडा बरी जावचें, मनशाचें जिवीत जीव नातिल्ल्या वस्तू बरी जावचें. देव सोंसता गी? देवाक पळोवंक जाता गी? देवाक कितली बेजाराय जायना जायत. एक मनीस जर देवा तावन पयस वेता, एक मनीस जर वायट आनी कठीण जिणी जियेता, ताजे थंय आत्मीक जीव ना, तो मनीस देवाच्या हाजीरपणांतल्यान पयस आसा. निर्जीव जाल्ल्या मनशा बरी दिका मेल्ल्या मोड्या बरी जियेता. भाव भयणीनो, देवाक दुखता, देवाक दुखता, कित्याक देवाक आमचेर मोग आसा, देवाक आमचेर मोग आसा. त्या देखून देव इस्रायल परजेक सांगता, परजे, हांव तुमचे फोंड उक्ते करतलो. एझेकियल पर्वतीच्या उतरांनी, हांव तुमचे फोंड उक्ते करतलो, तुमच्या फोंडांतली तुमकां हांव भायर काडटलो आनी हांव तुमकां इस्रायलाच्या देशांत परतून हाडटलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भाव भयणीनो, आज आमकां देव उतरां सांगता, हांव तुमचे फोंड उक्ते करतलो. आमचे पातकाचे फोंड, आमच्या खोट्या जिविताचे फोंड, आमच्या ह्या संवसारी जिवीत, आमच्या वाटेन धरले जिविताचे फोंड देव उक्ते करतलो, आमकां तांतले भायर हाडटलो आनी आमकां जिवीत दितलो. परत मुंदर तो म्हणटा, हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो आनी तुमी जिवन जातले. आतां Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हांव म्हजो जीव तुमचे भितर घालतलो आनी तुमचें जिवीत नवें जातलें, देवा सारकें आमी जातले. हांव भाव भयणीनो, ह्या उंड्या रुपार जेजू आतां आमचे सभेंत तर्शी येता. त्या जेजू मुखार आमी सकळ दिंबेर पडून आमचें जिवीत ताका समर्पिया. आमचें मेल्ल्या मोड्या सारकें, सुकोन गेल्ल्या हाडा सारकें आमचें जिवन देवा आतां आमी पयस रावन जिवतेचें जिवन आमचें पातकी जिवन देवाक आमी समर्पया आनी नितळ जावया, जिवाळ जावया, नव्या जिवितान भरया, भलायकी जोडया, मोतीक समाधान जोडया, देवाची कृपा जोडया, आमची कुटुंबां जिवी करया, आमची जिणी नवी करया, आमचें जिवाळ संतोशाचें करया, संत जिवीत आमचें जिवाळ आनी संतोशाचें समाधानाचें करया. आमी देवा मुखार आमचें आमचेंच जिवन समर्पण उंड्या रुपार येवचें जेजूको आमकांच समर्पण दिवच्याक दिंबेर पडया. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವಿಗೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿನಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. वैसम्या ह्या म्हज्या कुडींत उस्वास आसतना सोम्या जेजू हांव जिवंत आसा आनी ह्या खातीर जेजू हांव तुका आराधन करतां. सोम्या जेजू ह्या संवसारी हांव हे पातकी मनीस, तुजे विणें म्हजें कांय बी कांय म्हजे तावन कांयच करूंक असाध्य. सोम्या फकत धूळ आनी माती तसलो मनीस हांव, फकत उस्वास म्हज्या कुडींत आसा आनी त्या उस्वासाच्या बळान हांव चलतां. ही म्हजी कूड सोम्या, हो उस्वास ह्या कुडींत उस्लात तर हांव एक मेल्लो व्यक्ती, एक मेल्लें मोडें जावन आसा सोम्या. पूण जेजू म्हजे भितर तूं आसाय, त्या स्वास मारी पात तुजें आजेरपण म्हजें थंय पासरताय जेजू, आनी हो उस्वास आसता म्हणसर जेजू ह्या म्हज्या ओंठान, ह्या म्हज्या जिबेन, ह्या म्हज्या तोंडान जेजू हांव गायतां आराधन तुका, मान तुका, नमस्कार तुका, समर्पण तुका सोम्या. कित्याक म्हाका तुवें जीव दिलाय, म्हाका तुवें कूड दिल्याय, म्हाका तुवें मोत दिल्याय, म्हाका तुवें समजोणी दिल्याय, म्हजें काळीज म्हाका दिलाय, ह्या काळजान मोग दिलाय, ह्या काळजान धैर्य दिलाय, ह्या काळजान भक्त दिल्याय, ह्या काळजान सोम्या तुजे दैवीक मोगाचें देणें तुवें भरलाय. ह्या खातीर जेजू हांव तुका आराधन करतां, नमस्कार करतां. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ ಯೇಸಯ್ಯ. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ ಯೇಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಒಲವು ನೀ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. सम्या हे म्हजें जिवीत मात्र न्हय, ह्या म्हज्या जिवितान जेजू तुजे बरी तुज्या मोगान तुवें जिवच्याक म्हाका तुवें मनशा रूप दिलाय, तुजे म्हाका एक सम्या कुटाम दिलाय, म्हजी म्हणली मनशां दिलाय, आवय बापूय दिलाय, म्हाका जल्म दिल्ली, म्हाका मोग करची भाव भयणी दिलाय, म्हाका मोग करची म्हजी शेजारां दिलाय, म्हाका पवित्र सभा दिलाय, म्हाका धार्मीक वडिलां दिलाय, म्हाका शिक्षकां दिलाय. सोमयान जेजू केदो व्हरतो भागी मनीस हांव सोमया, कित्याक हें म्हजें जिवीत सोमयांची वाड जावचे खातीर, तुज्या मोगान हांवें भरचे खातीर, ह्या तुज्या मोगांत हांवें जिवच्या खातीर, केदिंगच्या जिवितांत हांवें जिवाळ तुजें थंय जिवीत सोडच्या खातीर जेजो तुवें म्हाका हें सक्कट दिलाय. सोमया तुका ह्या खातीर अर्गां दिता, आराधन करता जेजू, नमस्कार करता. हें म्हजें जिवीत आनी ह्या म्हज्या जिवितांत त्या सरदेण्या खातीर आराधन तुका सोमया जेजू. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ ಯೇಸಯ್ಯ. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ ಯೇಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ, ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. Alleluia, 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 ಲೋಕರಕ್ಷಕನೇ ನಿನಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಸ್ತುತಿಸುವೆ, ವಂದನೆ ಮಾಡರಾಧನೆ, ಜೀವನ ಅರ್ಪಿಸುವೆ ದೇವಾ, ಸ್ತುತಿ ಮಾಡು. ಆರಾಧನೆ भाव इकडे बर बसया आमी देवा मुखार, सोम्या मुखार आमची जिणी सगळी ताका समर्प्या भाव भयणीनो. इकडे बर आमच्या सगळ्या जिविताक आमी या एक दीस आमी कितें जावन आसल्या, ह्या संवसारांत आमी जल्मून आयिल्ली घडी उडास दवरया. म्हज्या आवयच्या गर्भांत हांव ह्या संवसाराक आयिल्लो आनी त्या घडये हांव म्हजे खाली हातकण घेवन आयिल्लो. म्हाका चलोवंक तांकां नातिल्लें. ह्या संवसारांत हांव पयले फावटी भायर आयलो, विस्वास काण गेलो, पयले फावटी रडलो. ह्या संवसारांत हांव भायर येता आसतना म्हज्या कुडीर एक कुडको वस्तू नातलें, म्हज्या हाता पांय बोळ नातलें. आनी त्या घडये त्या म्हज्या आवयन म्हज्या तिच्या हातान म्हाका घेतलो, म्हाका जीव दिलो, म्हाका नितळ केलें, म्हाका पोशेलें, म्हाका पानो दिलो, म्हाका जीव दिलो, म्हाका ऊब दिली, म्हाका व्हड केलें, म्हाका मोग दिलो, तिज्या पासलेक न्हिदायलें आनी हुस्क्यार धरलें, म्हाका खेळयलें, म्हाका गानां गायलीं, म्हाका दीस परतें बसलें, म्हाका न्हाणयलें, म्हाका नितळ केलें, म्हाका धैर्य दिलें, म्हाका न्हिदायलें, म्हाका उठयलें, म्हाका सरयलें, म्हाका बळ दिलें, म्हाका जिवीत दिलें. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. ह्या संवसारांत येतना बाबा भयणी हांव कांयच नेणा आसलो, संवसार कितें म्हूण नेणा आसलो, देव कितें म्हूण नेणा आसलो, ह्या संवसाराच्या विशयान कांय नेणा आसलो, पेल्या विशयान नेणा आसलो. ह्या संवसाराची जाणवाय म्हाका नातली, पूण म्हज्या देवान म्हाका शिक्षकां दिली, आवय बापूय दिले, आवय बापायन म्हारे पातची वळख दिली, म्हाका मागणें करूंक शिकयलें, देव जेजू म्हणलें उतार आयकूंक म्हाका शिकयलें, मोरये म्हणलें उतार आयकूंक म्हाका शिकयलें, म्हाका तें आमच्या बापाचें मागणें शिकयलें आनी म्हाका दैत्य रितीन देवाचें मोग करूंक शिकयलें. तांणी म्हाका व्हड जाता तेन्ना देवाची जाणवाय दिली, संवसाराची जाणवाय दिली, वडिलांक गौरव दी शिकयलें, म्हाका ह्या संवसाराची म्हायती जायती जाणवाय मेळ्ळी. हें सगळें म्हज्या त्या अनंतेपणार म्हज्या आवय बापायन म्हाका दिलें. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. हांव वाडोवन येता आसतना म्हज्या शिक्षकांनी म्हाका ह्या संवसाराची जाणवाय दिली, म्हज्या बुकांतले कितें पाठ म्हाका शिकयले, ह्या संवसारांत जियोवचें कशें म्हणलें म्हाका शिकयलें, हो संवसार देवान रचलो म्हणून शिकयलें, ह्या संवसारांत सगळी वेवस्था देवान केल्ली म्हाका शिकयली, ह्या संवसाराची जाणवाय म्हाका दिली, ह्या संवसारांतल्या व्यक्तींची वळख म्हाका दिली, ह्या मनशांची वळख दिली. हर एका ह्या संवसाराची म्हायती हांव जाणा जालो, हांव वाडलो, जाणवायन वाडलो, म्हज्या पांयांचेर रावंक शिकलो, म्हजें जिवीत हांव बांदूंक शिकलो आनी दीस गेल्ले बरी हांव ह्या संवसारांत एक जाणटो जावन वाडोवन आयलो. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. भाव-भयणीनो, म्हजें जिवीत मुखार वयता आसतना म्हज्या देवान म्हाका सोडूंक ना, म्हज्या देवान म्हाका परत म्हाका एक काम दिलें, म्हाका घडोवंक वाट केली, म्हाका साक्रामेंत दिलें, पवित्र सभे मरे पात हें म्हाका साक्रामेंताचें देणें दिलें. देवाच्या कृपेन हांव बरलो, जाणटो जालो, एक कुटां बांदचें तितलो जालो, म्हाका हें बेस दिलो देवान. ह्या बेसांत म्हाका जिवंक शिकयलें, म्हजी जबाबदारी काण घेवंक शिकयली, एक कुटुंबाचो मोग करूंक शिकयलें, एका कुटुंबांत एकामेका सांगातपण दिलें, एका कुटुंबान म्हाका धैर्य दिलें, म्हज्या पिडे शिडे वेळार म्हाका सांगातपण सोद मोगाचें सांगातपण दिलें, म्हाका जतन करची मनशां दिली, म्हज्या पिडे वेळार जतन करचें द्वैस म्हाका दिलें, म्हाका कश्टां वेळार पावचे तरे इश्ट मंत्रां दिली. म्हज्या देवान म्हाका आनी कितें करूंक ना, सक्कड म्हाका दिलें. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. अर्गान जेजू, सोमिया गुलाब जेजू, महिमा जेजू, वंदन जेजू, स्तुती जेजू, आराधन जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. सक्कड आमी देवाची स्तुती गावया, देवाची आमी स्तुती करया. ह्या घडये आमकां ताणें केल्ल्या बरेपणा खातीर, आमकां ताणें दिल्या जिविता खातीर, आमकां ताणें दिल्या आवय बापाय खातीर, आमकां ताणें दिल्या इश्टा मुत्रां खातीर, आमकां ताणें दिल्या पवी सभे खातीर, आमकां दिल्या ताणें वडिलां खातीर, आमकां दिल्या मोगाच्या मनशां खातीर, आमकां दिल्या भलायके खातीर, आमकां दिल्ल्या मोती दैवीक जाणवाये खातीर, आमकां दैत्य बरे संदर्भांनी कश्टांनी राखून व्हेल्ल्या खातीर, विघ्नां आरुमारांतले सांबाळिल्ले खातीर, आमची पातकां बक्षिल्ले खातीर, एक आवय बापाय सारको मोग ताणें दिल्ले खातीर, ह्या संवसारान म्हाका सकळ वस्तू दिल्ले खातीर, एक दीस म्हाका दिसपडतो ग्रास ताणें दिल्ले खातीर, म्हज्या पांयांचेर राव म्हाका दिल्ले खातीर, म्हज्या कुटुंबाचेर गेल्ल्या आशिर्वादां खातीर, म्हज्या जिवितान हांवें काम करचे कडेन, हांवें जिवचे कडेन, हर एक कडेन हांव खंयसर वेता थंय म्हाका म्हजे संगता रावन, म्हजे संगता रावन देवान म्हाका आशिर्वादां दिल्ले खातीर, एक राखून बडोवन म्हाका दिल्ले खातीर, हें म्हजें सगळें जिवीत जिवाळ तुमचे खातीर. केदिंगच हांवें सुकोन गेल्या हाडा बरी जावन असो बगार हांवें जिवाळ आसा जाय, म्हजे थंय जीव बरोवन आसा जाय, हांवें मरण पावोंक नजो, हांवें सदांच त्या जिवाण आसल्या जडा बरें हांवें जितजे पाचव्या रंगान सोबाचें जिवितान सोबाचें म्हणलें म्हजो देव आशेलो तें म्हाका सगळें ताणें दिलें. तर आमी एक बर सगळीं देवाची स्तुती करया, गीत गावया आनी त्या देवाक आमी वांकणया. हांव आनी म्हजें घराणें देवा तुजी स्तुती करतलें. आनी म्हजें घराणें देवा तुजी सेवा करतलें. जोर्दनेच्या आलतडी, जोर्दनेच्या पलतडी, जोर्दनेच्या आलतडी, जोर्दनेच्या पलतडी, जोर्दनेच्या आलतडी, जोर्दनेच्या पलतडी, जोर्दनेच्या आलतडी, जोर्दनेच्या पलतडी, देवा तुजी स्तुती गातलें. देवा तुजी स्तुती करतलें. हांव आनी म्हजें घराणें देवा तुजी स्तुती गातलें. हांव आनी तुजें घराणें देवा तुजी स्तुती करतलें. सर्वेस्पुरा तुका सांडिना, अन्या देवाक मांदिना. सर्वेस्पुरा तुका सांडिना, अन्या देवाक मानिना. कित्याक म्हळ्यार तुवें आमकां सोडयलाय, कित्याक म्हळ्यार तुवें आमकां सोडयलाय, गोपान तुज्या मोगान आमकां वाडयलाय. गोपान तुज्या मोगान आमकां वाडयलाय. हांव आनी म्हजें घराणें देवा तुजी स्तुती करतलें. हांव आनी म्हजें घराणें देवा तुजी स्तुती करतलें. जोर्दनेच्या आलतडी, जोर्दनेच्या पलतडी, जोर्दनेच्या आलतडी, जोर्दनेच्या पलतडी, जोर्दनेच्या आलतडी, जोर्दनेच्या पलतडी, जोर्दनेच्या आलतडी, जोर्दनेच्या पलतडी, खंयसर हांव आसल्यारी, खंयसर हांव गेल्यारी, खंयसर हांव आसल्यारी, खंयसर हांव गेल्यारी, देवा तुका सदां मंगल करतलें. देवा तुका सदां स्तोत्र करतलें. देवा तुवें आमकां बक्षिलां, देवा तुवें आमकां बक्षिलां, दया दाखोवन आमकां सांबाळ्ळां. दया दाखोवन आमकां सांबाळ्ळां. बसयल्ल्या गांवाक आमकां पावयलां. बसयल्या गांवाक आमकां पावयलां. दुस्मानांत तुवें आमकां निवारलां. दुस्मनांक तुवें तुवें आमकां निवला. हांव आनी म्हजें घराणें, हांव आनी म्हजें घराणें, देवा तुजी स्तुती गातले. देवा तुजी स्तुती गातले. जोर्दनेच्या आलतडी, जोर्दनेच्या पलतडी, जोर्दनेच्या आलतडी, जोर्दनेच्या पलतडी, खंयसर हांव आसल्यारी, खंयसर हांव गेल्यारी, खंयसर हांव आसल्यारी, खंयसर हांव गेल्यारी, देवा तुका सदां खालते जातले. देवा तुका सदां खालते जातले. हांव आनी म्हजें घराणें, हांव आनी म्हजें घराणें, देवा तुजी सेवा करतले. देवा तुजी सेवा करतले. हांव आनी म्हजें घराणें, हांव आनी म्हजें घराणें, देवा तुजी सेवा करतले. देवा तुजी सेवा करतले. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, Hallelujah, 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 hallelujah. इकडे बोर आमी उबी रावया. एक घडी भर आमी देवाच्या पवित्र आत्म्याची सकत मागया. ह्या घडी आमी देवाचें उतर आयकूंक येतले. देवान इजेकेल प्रवादीक ताच्या आत्म्यान भरलें. ताज्या आत्म्यान भरलेलें ताका एक अपुरबायेचें दृश्य ताका दाखयलें आनी ह्या दृश्यांत देव आपूण कशें इस्रायल परजेक नवो जीव दितलो म्हूण ताणें दाखयलें. देवाचो आत्मो आमची ती वस्ते करतना आमी देवाची विचित्रां देखोवंक शकतले हांव, अद्भुतां देखोवंक शकतले हांव. पवित्र आत्मो आमकां हर एकल्याक जाणवाय दिता. देवाच्यो वाटो पारखुंची सकत दिता. देवाची योजना आमकां कळीत करता. देवाच्यो वाटो आमकां समजशें करता. देवाच्या वाटेन वचूंक आमकां धैर्य दिता. देवाचें सांगात म्हूण आसा म्हणल्यार आमकां कळीत करता आनी ह्या मरिपात आमची ती नवें जीव भरता. ह्या घडये आमी मागया, पवित्र आत्म्या आमच्या काळजांत तूं ये, आमच्या मतीन तूं ये, म्हजें काळीज भर तुज्या कृपेन. पवित्रत्म्या ये, पवित्रत्म्या आमचे देवोन ये, आमचेर देवोन ये. पवित्रत्म्या कुरपे सागोरा आमचेर तूं देवोन ये, आमचेर तूं देवोन ये. सगळे पवित्र आत्म्या कुरपे सागोरा आमचेर तूं देवोन ये, आमचेर तूं देवोन ये. पवित्र आत्म्या कुरपे सागोरा आमचेर तूं देवोन ये, आमचेर तूं देवोन ये. आमकां तुजी कृपे देणी, लाभय आमकां तुजी कृपे देणी, बळादी कर आमची अस्कचिणी, बळादी कर आमची अस्कचिणी, बळादी कर जिणी, बळादी कर जिणी, कुटुंबांची येवंक आमी माया मोगान, कुटुंबाची येवंक आमी माया मोगान, कुटुंबांची येवंक आमी माया मोगान, कुटुंबाची येवंक आमी माया मोगान, लालेवन मागता लाभय तुजी कृपा, लालेवन मागता लाभय तुजी कृपा, लाभय तुजी कृपा, लाभय तुजी कृपा, पवित्र आत्म्या कृपे सागरा आमचे तूं देव ये, आमचे तूं देव ये, पवित्र आत्म्या कृपे सागरा आमचे तूं देव ये, आमचे तूं देव ये, पवित्र आत्म्या कृपे सागरा आमचे तूं देव ये, आमचे तूं देव ये, आमचेर तूं देवोन ये. एझेकियल प्रावतीच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पराचो हात म्हजेर आयलो, ताणें सर्वेस्पराच्या आत्म्या बुद्दीशी म्हाका भायर व्हेलो आनी एका पालक्या मदें दवरलो. तें पालकें हाडांनी भरिल्लें. तांचे मदें म्हाका ताणें भोंवडायलो. हाडां व्हड संख्यान फालक्यान पडून आसलीं आनी तीं सारकीं सुकल्लीं. ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता, ह्या हाडांक परतून जीव येत गाय? हांवें जाप दिली, सर्वेस्परा देवा, तूं जाणाय. तेन्ना ताणें म्हाका म्हळें, ह्या हाडांक प्रवाद कर आनी तांकां सांग, सुग्या हाडांनो सर्वेस्पराचें उदार आयका. ह्या हाडांक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हांव स्वास तुमचे भितर घालतलो आनी भितर सरसें करतलो आनी तुमकां जीव येतलो. हांव तुमचेर शिरो घालतलो आनी तुमचेर मांस वाड अशें करतलो. हांव तुमचेर कात दमतलो आनी तुमकां स्वास दितलो आनी तुमी जियेतल्यात. तेदवा हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां कळीत जातलें. म्हाका परमायल्ले प्रमाणे हांवें प्रवाद केलो आनी हांव प्रवाद करता आसतना एक व्हड आवाज आयकलो, एक कडकड जालो आनी हाडां लागीं सरून हाडाक हाड जोडून आयलें. हांवें पळयलें आनी तांचेर म्हाका शिरो दिसल्यो, तांचेर मांस वाडटलें आनी कात दंबोन येतली, पूण तांचे भितर स्वास नातलो. ताणें म्हाका म्हणलें, स्वासाक प्रवाद कर, मनशा पुता प्रवाद कर, ससनाक सांग, स्वासाक सांग, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, स्वासा चाराय वारांतलो वाऱ्यांतलो तूं ये आनी ह्या मेल्ल्यांनी जिवचे खातीर तांचे स्वास सोडो. ताणें म्हाका परमायल्ले प्रमाणे हांवें प्रवाद केलो आनी स्वास तांचे भितर सरलो, तांकां जीव आयलो आनी आपल्या पांयाचेर तीं उबीं रावलीं. व्हड एक अगणीत सैन देवाचें उतर हें बसया बाबा इकडे बाबा. बाबा भयणीनो, थोड्या तेंपा आदीं आमच्या सिमिस्त्रीचें दुरुस्तीचें काम सुरू करच्या वेळार, काम सुरू करच्या वेळार थंयसर हांव पावलो आनी थंयसर थंय दोरो बांदच्या खातीर तो जागो नितळ करतना एका वयल्या कुशीन म्हाका मस्त हाडां दिसलीं. कितलींशीं हाडां भोवशा फोंड कोणतना ते काण्ण थंयसर ती घाल्ली. जावं पुरो आमच्या कितल्याश्या म्हालगड्या मनशाची जावं पुरो, पूण त्या हाडांनी जीव नातुल्लो. आनी तें काम सुरू करच्या आदीं ती हाडां पुरो उट्टो केलीं आनी थंयसर एक फोंड आशिल्लो पयलें बांदून दवरिल्लो, पूण तातूंत कोणाकी निके पळोवंक ना. ती सक्कड हाडां त्या फोंडांत गेलीं आनी तो फोंड थंयसर धांपलो. आतां नवी सिमेंत बांदता आसतना थंयसर एक बांय केल्या व्हडली आनी खंयचीय हाडां त्या बांयंत घालूंक एका पऱ्या जाग्यार जावं पुरो त्या हाडांक जीव ना, पूण ती हाडां आमच्या मनशांची, आमच्या म्हालगड्यांची, आमचो मोग केल्ल्या मनशांची, आमकां जीव दिल्ल्या दातारांची. भाव भयणीनो, हाडां म्हण आमी थोडे फावटी कान उडयता, हाडां म्हण आमी खंय ती कांय मोल ना म्हण आमी चिंतता, पूण त्या हाडांनी, सुक्या हाडांनी जीव आसा, आमच्या मनशाचो मोग आसा, आमच्या मनशांनी आमकां दिल्लें बरेंपण आसा, त्या हाडांक गौरव आसा. कित्याक ती आमच्या मनशांची. भाव भयणीनो, इस्रायल परजेचें जिवन सुक्या हाडा बरी जाल्लें. देवान तांकां ताची परजातान विसून काडिल्लें, देवान तसो मोग केल्लो, देवान तांकां चक्कर दिल्लें, देवान तांकां इजिप्तान तें भायर हाडिल्लें, तांबड्या दर्यांतल्यान उतरयल्लें, मानाचें काण दिवन पोसुल्लें. ह्या परजेक कितें प्रवादी दिले, देव तांचे संगता रावलो, देव तांचे खातीर झुतलो, देवान तांकां सक्कड दिलें, हर एका रितीन भुरग्यां बरें सांबाळ व्हेलें. तांणी जायते फावटी देवाक सांडलो जाल्यार, वेदशास्त्रीय बरी पयस गेली जाल्यार देवान तांकां फाटीं हाडलें, देवान तांकां तिरस्कार करूंक ना, देवान तसो मोग केलो. सुकी हाडां निर्जीव तांचें जिवन जालें. खंयसर बंदडे ते गेले, बंदडे गेल्यार तांच्या देवाक ते पुरते विसरले आनी सुक्या हाडाच्या पालख्यां बरी जालें ताचें जीवन. देव कितें उगो रावता? देव सुकी हाडां म्हूण तिरस्कार करिना. एजेकेल प्रवादीक देव कितें सांगता? प्रवाद्या वसू ये म्हणजे सांगता. देव ताका त्या एका व्हडल्या पालख्याक व्हरता आनी त्या पालख्यांत रास रास हाडां आसलीं, जीव नातलो, सुकून गेल्लीं हाडां. आनी देव ताका विचारता, ह्या हाडांक जीव येता म्हूण तूं चिंताय गी, ही जीव जातीत काय? आनी प्रवादी म्हणटा, देवा तूं जाणाय, हांव नेणा, तूं जाणाय. आनी देव सांगता, प्रवाद्या प्रवाद कर, तूं तूं प्रवाद कर, म्हजें उतार प्रवाद कर. आनी म्हजें उतार प्रवाद करता आसतना ह्या हाडांक जीव येतलो. आनी ह्या हाडांक सांग, हांव तुमचे भितर स्वास सरशें करतलो आनी तुमचेर मांस वाड अशें करतलो, तुमचेर हांव कात दमतलो आनी तुमकां स्वास दितलो, प्रवाद कर, उलय उलय. बाबा भयणीनो पळया कितें देवाच्या उतराची सकत, कितें देवाच्या मोगाचो तो मोगाचें भड. बाबा भयणी, इस्रायल परजेचें जीवन सुग्या हाडाबरी जाल्लें तरी तो देव तांकां बरवसो दिवंक तयार जाता. ह्या परजेचें जिवीत सुक्या हाडाबरी जाल्लें जाल्यार तांचें ती नवेपणाचें मांस घालूंक, तांचें ती देवाच्या मोग पळचे शिरो घालूंक आनी तांकां दैवीक सोबायाची कात दिवंक आनी ह्या मारी पात जिवीत तांचे ती वाळशे स्वास घालूंक देव आलोचन करता आनी प्रवाद्याक तो प्रवाद करूंक सांगता. नवो जीव तांचे भितर येता. भाव भयणीनो, आज आमचें जीवन आमी चिंती जाय. आमी मस्त बोटी आमचें जीवन सुक्या हाडाच्या फालक्या बरी मनीस आसा, करोडचे करोड लोक संवसारांत आसा, कितलोसो करोड लोक आसा, कोटी कोटी. पूण आज ह्या कोटी कोटी लोकां मदें जीव ना, देव ना, दैवीक जिवीत ना. सुकून गेल्या हाडाबरी मनशाचें जिवीत आज जालां. सुक्या हाडाबरी जालां मनीस. देवाचो मोग तो विसरला, मनशाचो मोग तो विसरला, आपल्या कायदे विसरला, दैवीक जिविताचें शेगूण विसरला. जीव मनशा थंय ना, कुटुंबाचो मोग ना, एकामेका माया मोग ना, राग द्वेश बरोवन गेला. मनीस मनशा भितर झुजता. आज कठेपण विस्तारून आसा. मनशाची देवाची देवाच्या सारकेच्या स्वभावाची कूड मनशाक आज वस्तू, एन्जॉयमेंटाची वस्तू जाल्या. मनीस संवसाराच्या फाटल्यान गेला, देवाक वळखना, मागण्याक देवाक दिवंक वेळ ना, मनशा कडेन मागणें करूंक वेळ ना, कुटुंबाच्या संगतपणा खातीर वेळ ना, खाजारी जोड एकामेका खातीर वेळ ना, भुरग्यांक आवय बापाय खातीर वेळ ना. आज मनीस मनशा खातीर वेळ ना, मनशा ती जीव ना. मेल्ल्या मोड्या बरी जालां आमचें जिवीत, सुक्या हाडा बरी जालां आमचें जीवन. आज आमी सगळ्यांनी गुंडान चिंतूंक आसा. भाव भयणीनो, आमचो देव आमकां जिवीत दिवंक आशेता. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. भाव भयणीनो, आमचो देव आमकां जिवीत दिवंक आशेता आनी त्या खातीर जेजू उंड्या रुपार आमचे मदें आसा. आनी तो देव आमकां जेजू आमकां सांगता, प्रवाद कर बाबा भयणी, प्रवाद कर म्हणटा आमकां सांगता. हांव हांव आनी तुमी प्रवादी, हांव आनी तुमी प्रवादी. देवाचें उतर उलयसय आमी, देवाचें उतर उसारी जाय, देवाचें उतर जियेजय. थंयसर आमचो प्रवाद. प्रवाद कर. कितें प्रवाद करताय? ह्या हाडांनी मांस येवचे खातीर, ह्या हाडांनी स्वास येवचे खातीर, ह्या हाडांनी शिरो येवचे खातीर, ह्या हाडांनी जीव येवचे खातीर मनशान उलयचें देवाचें उतर. देवाचें उतर उसारचें आमी, देवाचें उतर पाळीचें, देवाचें उतर आयकचें, देवाचें उतर जियेचें. हो आमचो प्रवाद. देवाचें उतर जीव आमचे भितर, आमच्या कुडे कुडीच्या शिरा शिरांनी देवाचें उतर वळटा आसतना आमी मनशां जीव जाता. मेल्ल्या कुडी बरी न्ही, आमी जिवान भरतले. देव आमकां जीव दिवंक आशेता. भाव भयणीनो, आमी देवाक आमकां समर्प्या. ह्या घडये आमचें जिवीत देवाक आमी समर्प्या. आमची ती जीव आसा, तो जीव आमची देवाचो जीव आमची ती भरून दी. ह्या घडये आमी सगळे सोम्या मुखार आमची जिणी देवाक भेटोवया, आमच्या जिविताचें समर्पण ताका करया. आमी सगळे ह्या घडये पयल्या सुवातेर आमी मागया, सोम्या आज आमचें जिवीत ह्या सुग्या हाडा बरी जावं कारण जाल्लें आमचें पातक आमकां उडय. आमच्या पातकांतली आमकां बक्षी जेजू. आज आमी मनशां अस्कस जाल्या, संवसारी जिविताच्या आशेक सांपडल्या, पातकाच्या गुलामपणांत आसा, ह्या संवसारांत खोटेपणान लपतल्या, संवसारी मजेक आमी लपतल्या, बरेंपण आमी विसरल्या, तुज्या तावन आमी पयस आसा, तुज्या तुका आमी पयस केला सोम्या. आज ह्या घडये आमचे ती सोम्या तुजी कृपा व्हडाशी कर. आमच्या एकल्याच्या जिवितान तुज्या कृपेचो वाडो आसूं दी सोम्या. हाचे मदीं पांत आमची पातकां सगळीं धुवन काड. आमी केल्ल्यो सुकी सगळ्यो सोम्या आज नितळ कर. आमच्या अपराध नितळ कर. आमच्या एकल्याच्या आत्म्याने जे पातकाची कथा तूं नितळ कर सोम्या. आमी तुकास आमी समर्पितांव. समर्पिता सोम्या जेजू आमची पातकां अस्कताय. समर्पिता सोम्या जेजू आमची पातकां अस्कताय. बक्षी जेजू गुण कर जेजू जातो आमचो आत्मीक वैज. बक्षी जेजू गुणकर जेजू जातो आमचो आत्मीक वैज. वय सोम्या ह्या घडये आमची पातकां तूं बक्षी जेजू. ह्या घडये आम भाव भयणीन आमचे कुटाम आमी समर्पण दिवया. सक्कड आमच्या कुटुंबा खातीर मागे ह्या घडये मागा तुमच्या कुटुंबा खातीर. आज आमची कुटुंबां सुक्या हाडाबरी जाल्यांत. आज आमची कुटुंबां जीवन जाल्यांत. आज आमच्या कुटुंबांनी मोग ना. आज आमच्या कुटुंबांनी एकामेका सांगात कोण ना. आज आमच्या कुटुंबांनी व्हडांक गौरव ना. आज आमच्या घरांनी आमची भुरगीं घरा आवय बापायक मान दिनात. आज एका घरांत आमची मागणें ना. आज आमच्या घरांनी कितलेशे कडेन देवाच्या उतराक अवकाश ना. आज आमची उतरां मुस्त आमची कुटुंबां मुस्त अस्खत जाल्यांत. राग आनी जाग झगडें बारीकपण जिद्द आमच्या कुटुंबांनी बरोवन गेला. मनशां एकामेका लेखिनात. आज आमच्या कुटुंबांनी असलो मोग नातली कुटुंबां जाल्यांत. मेल्ल्या मोड्या बरी जाल्यांत. मनशां आसा जीव ना. मनशां आसा जीव ना. एकामेका बगप ना. एकामेका खातीर चिंताप ना. आज सोम्या जेजू ही कुटुंबां तुका समर्पित हांव. सोम्या आमच्या कुटुंबांनी सोम्या जेजू तुजो जीव वाळाशें कर. आमच्या कुटुंबांनी तुज्या आमच्या हर एक तुजें मोग वाळाशें कर. आमच्या कुटुंबांनी आशिर्वाद दी जेजू. आतां तो संतोश आमकां तूं दी. आमकां कुडी आत्म्याची भलायकी दी जेजू. आमच्या कुटुंबांक आमी तुका समर्पित हांव. समर्पिता सोम्या जेजू म्हजें कुटाम मोगाचें. समर्पिता सोम्या जेजू म्हजें कुटाम मोगाचें. आशिर्वादी संतोष लाभय कुडी आत्म्याक भलायकी. आशिर्वादी संतोष लाभय कुडी आत्म्याक भलायकी. मागया भाव भयणीनो समर्प्या आमची ह्या घडये. आमी सक्कड मनशां कश्टांनी आसा. आमच्या जिवितांत आमकां येवची पिडा आशिरा. आमच्या जिवितांत येवची कश्ट अनवरां. आमच्या जिवितांत आमकां येवची सलवणी. आमी भोगचे ते कश्ट आनी नश्ट. आमकां जिवितांत आमकां येवची मेळचे परिक्षा. आमकां घरांत येवची ते अनवरां. घरांत आमकां जावचे बिजनेसान जावचे नश्ट. आमच्या घरांत एक कश्ट आनी कितले आमचे ती वयल्या वयर येवचें आमकां टेन्शनां. आमकां आमची भलायकी पाड करतात. आमी जायतीं जाणां पिडेंत कश्ट हांव नश्ट आनी अडचत हांव. घरांतली आर्थीक परिस्थितींत आमी कश्टोवन गेल्या. मागीर आमी सोम्या कडेन सोम्या आमी तुका आमकां समर्पित हांव. आमची पिडा आमची कश्ट वरां आमची कंद बेजाराय आमचें टेन्शन आमच्या घरांत ते समस्ये आमच्या घरांत ते आर्थीक अडचण्यो सोम्या चार भोंवतणी आमचेर येवची विघ्नां अनवरां सगळें आमी तुका समर्पित हांव. निवार आमकां अनवरांतलें सोम्या आमकां शांत समाधान दी. मोतीक समाधान दी जेजो. हे बरें जिवीत जीव समाधान दी जेजो. आमी तुका समर्पित हांव. समर्पिता सोम्या जेजू पिडा शिडा कस्तान वारा समर्पिता सोम्या जेजू पिडा शिडा कष्टनवारा भलायकी दी निवार आमकां दी आमकां शांत समाधान भलायकी दी निवार आमकां दी आमकां शांत समाधान. माग समर्प्या ह्या घडये आमचें जिवीत समर्प्या. आमी जेजूक आमकां आस भेटोवन दिवया. आमच्या काळजांत अशें आंतरीक गायी आमच्या जिवितांत आमकां जाल्ल्यो कदी बेजारयो आमच्या जिवितांत आमकां कोणाचेर राग आसून आमी दैत्य फुटी आनी की तातूंत भायर येवंक ना. आमचे तेच्यो अस्कत कयो आमचे वैयक्तीक गर्व आनी अहंकार आमचे भितर आसच्यो ते वाय आत्मीक दैत्य फुडें आमचे ते हाचे वायट शिगोणो आमच्यो वायट संवयो आमचे मोतींतलें वायट चिंताप हे सगळें आमी जेजूक समर्पया. हाचे वरवीं आमकां बरें चिंतूंक करूंक जायना, बरें चिंतूंक जायना. मौत कुसळ जाल्या, आमचें जिवीत कुसळ जालां, आमचें जिवीत दैत्य हाचे वरवीं आमी हेरां कडेन मोग करूंक जायना, हेरां तांकां समाधानान जियोवंक जायना, देवाचो मोग आमकां एकामेकाक दाखोवंक जायना, भोगोवंक जायना. सोम्यान जेजू हे सगळें आमी तुका समर्पिता. आमची काळजां नितळ कर, आमकां आपड जेजू, आमकां तुज्या कृपेन भर. समर्पिता सोम्या जेजू दिता सर्वस आमी तुका. समर्पिता सोम्या जेजू दिता सर्वस आमी तुका. आपड जेजू गुण कर जेजू बर आमकां कृपेन तुज्या. आपड जेजू गुण कर जेजू बर आमकां कृपेन तुज्या. ह्या घडी आमच्यो गरजो सोम्या मुखार दवरया. दैत्य तेसांव आसात आज मागोवंक. आमचें जिवीत देवाक समर्पिलें, आमचें कुटाम देवाक समर्पिलें, आमचें कश्ट देवाक समर्पिलें, आमचें अस्कत जिवीत देवाक समर्पिलें. ह्या घडये आमी जायत्यो गरजो कितलेश्या मनशा भक्तिकांनी मागोवंक सांगिल्ल्यो गरजो आसात. ह्यो सर गरजो आमी सुम्याक समर्पया, तांचे खातीर मागया. देव कृपेचें बळ दिवं दी. बाबा भयणीनो, ह्या कश्टांनी कितलींशीं जाणां मनशां सुक्या हाडा बरी जियेतात. तांच्या जिवितांत ते कश्ट वयल्या वयर सोसूंक तांकनासतना ती कश्टातात, अडचतात. तांकां आमच्या मागण्याची गरज आसा. ह्या बंधनांतले तांणी भायर येचें, ह्या पिडे शिरेंतले गूण जायचे, आंतरीक रितीन त्या कश्टान तांणी भायर येचें. आमी मागया जेजूक तें साथ आसा. प्रवाद कर म्हळें देवान, प्रवाद कर म्हळें प्रवाद्याक. बाबा भयणीनो, आमकां मागण्याचो प्रवाद दिला देवान. म्हाका आनी तुमकां सगळ्यांक ह्या घडये मागण्याचो प्रवाद दिला. मागणें कर म्हणटा देव, प्रवाद कर, मागणें कर. ह्या घडये माग. कोण गरजेवंत आसा तांचे खातीर माग, कोण पिडेस्त आसा तांचे खातीर माग, कोण आज कश्टांत आसा तांचे खातीर माग, कोण बंधनांत आसा तांचे खातीर माग, आर्थीक संकश्टांत तांचे खातीर माग. प्रवाद कर आनी जीव येतलो. आमच्या मागण्या वरवीं जायत्या कुटुंबांत जीव येतलो, जायत्या कुटुंबांत समाधान मेळटलें, जायत्या कुटुंबांत भलायकी मेळटली. विजय एक भयण सोम्यान जेसो मस्त तकली दूख तिका, बीपी आसा, तवळ तवळ ती बीपी सडटा, ती उणी जावन बरी जावच्या खातीर जेजू ती मागता. आनी हाका सोम्यान जेजू जायते कारण मलायका सोसायटीन तांचे जायते पयशे आसले पुरा सेविंग्स घालून तांणी आज कश्टांनी आसा ते पयशे सगळे फाटी मेळोवन मागता. सोम्या ह्या कुटुंबाचे कश्ट परिहार कर जेजू, तांच्या जिवितान सुक्या हाडा सारकें जिवितान जिवीत भर जेजू. चेल्सिया रेगो म्हणल्या भयणीक 18 वर्साच्या भयणीक हार्मोन प्रॉब्लम्स आसात आनी हाचे वरवीं मस्त कश्ट जाता तें हार्मोन प्रॉब्लम्सा वरवीं ताच्या वाडावळीक अडकळ जाल्या सगळ्या मुखार एक बऱ्या तरेन जीव ताका कश्ट जातात सम्या चेल्सियाक आपड ताका बरें कर जेजू ताजे हार्मोन प्रॉब्लम्स समजावची बरी कर. गोंयच्या मेलकम म्हणल्या एका भावान एका युरोपाक वचून विजा काडचे खातीर पयशे भरल्यात सोम्या ह्या बाबाक मेलकमाक विजा मेळचे बरी जेजू ताजेर आशिर्वाद घाल. जप्पिना मुखारची एक भुरगो शिकोंक सुहायकना इस्कला गेल्यार तो मोन करिना सोम्या जेजू आवय बापूय मस्त कथीत आसात कितें करचें ह्या भुरग्याच्या फुडारा विशयान ह्या भुरग्याच्या मोतीक उजवाड दी पवित्र आत्म्या सकत दी आनी इस्कलाक विची बरी कर जेजू. पेरमनूर सामुएल म्हणलो भुरगो थंय शिकोंक कांय इंट्रस्ट दाखयना कितलो तेंप ताणो पळय खंतीर आसात ह्या भुरग्या खातीर निरंतर मागून आसा सोम्या ह्या भुरग्या समजून दी इस्कलाक वचून शिकचे बरी सोम्या जेजू ताका कुरपे देणी दी. कुंदापूर तावन मेरी म्हणली भयण आपल्या आपल्या पुताक एक बरें काम मेळोवंक मागता मस्त रीण आसा पुताक काम मेळ्ळ्यार मात्र रीण परे करून साद सोम्या ह्या पुता तिच्या बरें काम मेळशें कर. आंजेलोर तावन एक भाव कॅन्सर पिडेन कश्ट जाता पळय ह्या दिसांनी तिची पिडा चड चड जावन येता सोम्या ताची बिरमोत भाव ताका तूं आपड ह्या पिडे तावन ताका सुटका दी जेजो ताचें जिवीत संतोसान भर. सोम्या जेजू एक मंगळुरांतलो एक भाव बऱ्या कुटुंबांतलो राम्मी खेळोंक वता आनी ह्या राम्मी खेळा वरवीं मस्त पयशे पाड एडिक्ट जाला ह्या गेमाक सोम्या घरांत घेवचे पयशे ह्या गेमाक तो विबाडता बरें कर ते मोती उजवाड दी सोम्या तांतें ताणें भायर येवंक आनी ताजी भलायकी पाड जावन येता ह्या दिसांनी बरी भलायकी ताका दी. सोम्या गोंयांत तो एक कुटाम तांच्या कुटुंबाच्या वडिलान वायट इश्टागत सोडोवंक आनी प्रत्येक तरान एका ताच्या बिजनेसाचेर ताणें कॉन्सन्ट्रेशन करून गामान दिवंक कुटाम समय बरें करूंक आनी तशेंच पयशांची जागृतकाय करूंक सोम्याची तुका मोती घुसवाड दी आनी दिल्ले पयशे फाटीं मेळशे कर ह्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल जेजू. कुंदापूर शोभा म्हणली भयण सदां जेजू हर एक आराधना वेळार तिचें घर एक जावंक जेजू तुजो आशिर्वाद मागता सोम्या तिच्या घराच्या कामाचेर तिच्या पुताच्या कामाचेर आशिर्वाद घाल जेजू तांकां बेसांव दी. कॅरल म्हणल्या भयणीक एक बरी सैरेक मेळोन जेजू आवय बापूय मागतात एक आपल्या दुयेक बरें एक सेटलमेंट जावन एक बरो चलो मेळोन सोम्या तांचे एक दुयेचें भविश्य बरें तांचें पळोवन ती आशेता जेजू ह्या कॅरलाचेर आशिर्वाद घाल तूं सोम्या तुवें कुशी वेल्यार कंडिसांनी हे बरो संगती मेळटा फावो कर सोम्या ताका. होनावर तावन दिना म्हणली भयण आपल्या पिडेन तावन बरी जावंक मागता मस्त ह्या रितीन कश्ट जाता किडनीचे प्रॉब्लम आसा जेजू ह्या दीस मस्त दांय डॉक्टरा कडेन वचून वचून पुरो जाला म्हणली बरी ह्या पिडेंतलें तिका भायर हाड बरें कर गूण जायशें कर जेजू. मेरला बदवतून एक भाव सोम्या जेजू क्रिटिकल कंडिशनार आसा दोनी किडनी फेलियर जाल्यात आनी मागीर एक ऑपरेशन जालां आनी मस्त वेंटिलेटर आसा मस्त थोडी थोडी ऑक्सिजन सोम्या जेजू ह्या क्रिटिकल सिट्युएशनान ताका तुवें आपडल्यार तो बरो जातलो मागता जेजू ताका आपड. सुरात केले का भयणीचो पांय दूख सोम्या सबार तेंप तावन आसा हो पांय दूख गूण कर जेजू ताका बरें कर ताका आपड आनी तिचे दिसपडतें काम करूं जावचे बरी तिका फावो कर. जॉन म्हणलो एकलो भाव मल्टिपल कॉम्प्लिकेशन्स आनी कांक्रांनी आस्पत्रेंत आसा दैत्य कश्टून आसा डायलिसीस जावन आसा सोम्या जेजू ताजे बसून मागता सगळीं कुटुंबाची बरो कर जेजू ताका ह्या पिडेतावन मल्टिपल कॉम्प्लिकेशन्स ताका भायर आनी बरो कर. शॉन म्हणल्या भावाचें क्रियाटीन सोम्या जेजू नॉर्मल जावन परत आनी बरी भलायकी ताका फावो कर. सगळें कांय मुखलें शंकंत करिनासतना ताणें समाधानेन बरें आतां मुखलें शिकपाचेर कॉन्सन्ट्रेशन करूंक तशेंच त्या कुटुंबांत एका फॅक्टरीचे बिजनेस बरें आतां चलोवंक तांची आवय मागता बंदेल तावन सोम्या जेजू ह्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल. एका धर्म भयणीचो पांय फ्रॅक्चर जावन ती सोम्या जेजू ती अस्वस्थ जाता तिका गूण कर तिचो पांय बेगीन गूण जावचे बरी आशिर्वादीत कर. मंगळूरच्या एका कुटुंबांतल्या एका तरणाट्याक बायल्या गांवान बरें काम मेळाशें घर सोम्या आनी ताज्यो आवय बापूय मस्त कथीत आसात आमची भुरगीं आमकां पळयती की ना गे म्हळ्यार कंतीन ती मस्तो ह्या दिसांनी इल्ले कश्ट येतात आर्थीक संकश्ट आसा तांच्या भुरग्यांनी तांकां पळोवंक स्वामी आशिर्वाद घाल तांचो एक जागो आसा हो जागो बऱ्या मोलान विकून वचोंक आनी एकल्यान दिवंक अशे पयशे बऱ्या तरान पाटी मेळोवंक ती मागतात स्वामी ह्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल एका भयणीक एक घर जागो घेवच्या खातीर बँक लोन जावच्या मस्तू जमयांचे जो बँक मॅनेजरान मोर कने लोन पास करचे बरी ताका उजवाड दी सुम्या डॉल्फीन मेरायन फूड्स प्रोसेस त्या कंपनीचें लॉस जाल्लें बिजनेस परत आरंभ जावच्या खातीर ती मागतात जायतले रीण आसा तें रीण फारीक जावच्या खातीर कितलेशे मनीस ज्या कंपनीन काम करतात तांचें भविश्य बरें जावच्या खातीर ही कंपनी परत उक्ती जावच्या खातीर सप्टेंबर 20 आनी 6 तारखेर ह्या कंपनीची केज आसा कोर्तींत ह्या केजीन ताका जीक मेळोन ही कंपनी उक्ती जावच्या खातीर जेजू आशिर्वाद घाल तांचेर सुटका दी तांकां एकला वरटेको आनी तकली दूख आसा अस्कत काय आसा मस्तो कश्ट जाता ह्या बाबा मनशा तूं आपड जेजू ह्या पिडेत हांव तुका गूण कर म्हूण मागता एरोन प्रशांत म्हणलो एकलो भुरगो हॉस्पिटल देवपणाच्या देण्या खातीर मागता आपणाक एक ह्या जगदाय जेम तुका आशा आसा आनी हें देवपणाचें देवपण ताका फोव कर मागता आशिर्वाद घाल जेजू ताजेर एनसिला मुडी भयण बेंगलोर आनी आस्पत्रेंत आसा मस्त कश्टून आसा हिमोग्लोबीन उणें उणें धांवन येता सुम्या तुजे ते कै दैवी सगळं तुज्या आमलेक रगत तिजे ते अभिषेक कर तुज्या आमलेक रगतान तिज्या रगतान हिमोग्लोबीन सडाचें कर आनी तिका बचाव कर जेजू ह्या कश्टान तिका राप राख आनी बरी कर एका भयणीक बायला गांव स्टडीज वचोंक विजा मेळोवंक लागच्या खातीर मस्त मागोन आसता सुम्या ह्या भयणीक बरें तरेन विजा मेळोवन बायला गांवाक वचूंक हें बरें काम मेळोवंक फावो कर हायर स्टडीज जावच्या खातीर आदार दी बचपेतो सारेश आनी जास्मीन तांकां भुरग्याचें देणें फाव कर म्हूण मागता तेणी भुरग्याचें सोमयान जेजू तेंच्या घराचें काम सुरू करचे खातीर आशिर्वाद मागतात ह्या जोड्याचेर बेसांव घालचें तांकां आशिर्वाद दी बेळटा घडितावन एक भयण आपलो पूत मस्त स्मोकींग करता ती सोडूंक तो मागता मस्त स्मोकींग करता सुटका दिवंक मागीर जेजू ताका तिच्या पतीन एकल्या प्रत्येक एकल्या 10 लाख रुपये दिल्ले तो पाटी दिना आनी हे पयशे ती मस्त कश्टांनी आसात ह्या मनशाक उजवाड दी पयशे पाटी दिवची ती समजून दी जेजू ताका आनी ह्या कुटुंबाक बचाव कर रिद्धी म्हणलें एका भुरग्यान बरें कर शिकूंक तेजी आवय बापूय मागता जेजू ह्या भुरग्याचेर आशिर्वाद घाल त्या आवय बापायचेर आशिर्वाद घाल जेजू तो बरें शिकोवंक ताका मोत दी जेजू एकलो तरणाटो IAS करूंक शिकोवन आसा सोमयान जेजू ताका स्टॅमरींग आसा आनी त्या देखून ह्या भुरगीं कश्ट जाता ह्या भुरग्याचेर जेजू आशिर्वाद घाल ती बरो मागता तांकां बेसांव दी जेजू एक भयण डिप्रेशना वरवीं कश्ट जाता सोमयान जेजू ह्या डिप्रेशनान तिका भायर येवंक सुसायडल टेंडन्सी आसा तिका आनी भायर येवन हा जीव आतां करची ना सोमया तुजे खातीर जियेतली म्हणटा धैर्य तिजें थंय घाल आनी तिका बरें कर जेजू एक आमच्या फिरगजेच्या ल्हानशा भुरग्या खातीर मागता हांव जेजू हें भुरगें मरोन जिवन जाल्लें आतां परत इल्लेशें अस्वस्थ जालां जेजू आमच्या फिरगजेंत ह्या भुरग्याक आशिर्वाद दी जेजू ल्हानशें भुरगें मस्त कश्टली आवय बापूय फाटल्या दिसांनी कितलो पयसो करशिलो भुरग्या खातीर मस्त खंतीर आसा टेंशन आसा सोमया तुजी काकूळ दाखय ह्या भुरग्याक ह्या आवय बापायचेर आशिर्वाद घाल ह्या भुरग्याक बरें कर जेजू तुका तें साथ आसा तुवें जर तर मोन केलें सोमया तुका तें साथ दी म्हण आमी पात येता हांव ही सर त्या सामान तुज्या पांयां तरेन दवरता हांव जेजू आमच्या सरदानीचेर आशिर्वाद घाल ह्या आराधनाक आमकां कुमो करचें सरदानीचेर सोमया जेजूक आमकां हें आराधन आमकां प्रसार करूंक आमकां मुगरच्या डिवायन टिवीच्या मालाकाचेर ताज्या शिबंदेच्या कुटुंबाचेर हांगासर विडियोग्राफी करच्या आमच्या भावाचेर आनी हांगासर आमकां म्युजीक दिवच्या आमच्या भाव भयणीचेर सोमया जेजू हांगासर हे आमकां ही आल्ट डेकोरेशन करच्या धन भयणीचेर आनी सगळें आमकां आराधना कुमो करच्या हर एकल्यान सुद्दां तुमी कोण सगळे आराधना कुमो करता जेजू आशिर्वाद घाल आज हांगासर आसती जायती भाव भयणी आज जेजू आशिर्वाद घाल तांचे जायती तेसांवां हांगासर तांच्या काळजांत आसात सोमया ती तेसांवां उसारतात हर एक तांची मागणी आयक जेजू फाटल्या आराधना वेळार कितलेशे तेसांव तुजे मुखार दवरल्यांत आनी की सोमया ती आशेवन आसा तांची तेसांवां तुवें फळादी करी दे म्हूण फळादी कर जेजू आनी सगळी आमची मागणी तुजी स्विकार कर तुज्या पांय तळे आमी भेटून दिता हांव विडियो युट्यूबार टीव्हीचेर जायतीं जाणां ह्या आराधना भाग घेतात जेजू सगळ्यांचेर आशिर्वाद घाल. कितले बरवस दवरून ती मागण्या कळनासतना युट्यूब आनी टीव्हीचेर त्या आराधना भाग घेता. सोम्या तुजें बेसांव घाल आनी सगळें तांकां बरी भलायकी दी. आमी सगळें आतां दिंबेर पडया सोम्याची स्तुती. Hallelujah, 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 hallelujah. हर गान जेजू ओगलाप जेजू स्तुती जेजू. हालेलुया, हालेलुया, सगळ्यांनी स्तुती करया. हालेलुया, देवाची काकूट मागया. हालेलुया. सोम्या करये संती साथ आमचो बाबा तुमकां बरें करता. देवाची कृपा वळटा. देवाची स्तुती करतना देवाचे पवित्र आत्मा आमचे ती वळटा. सोम्याच्या आमलेक अभिषेक जाता. हर एक आमच्या कश्टांत पिडेतां वायटांत सुटका दिता. हर एक आमची मागणी फुलां दिता. कितें देवाचो आशिर्वाद वळटा. सोम्या ह्या कडेन तुजो आशिर्वाद वळय जेजो. तुजेर आमी पातयेता जेजो. आमी जे पातयेता प्रभून पातयेनी तुजेर आसा जेजो. तो आमचो सोमी आनी सुक्या हाडान जीव दिलो देव तूं. सुक्या हाडान जीव दिल्ले तुका मनशाच्या जिवितांत जीव दिवची सकत आसा सोम्या. आमचें मरण गेल्ल्या जिवितांत जपा करची सकत आसा सोम्या. आमी तुजे पातयेता आशिर्वाद वळय. कितली जाणां तुजे कडेन रडोन मागतात जेजो. तुजी काकूळ मागता सोम्या. काकूळ कर बिरमत पाव आमी जाणो तुजी काकूळ तुजी काळीज मोवळाचे कळी सोम्या. ताव तुज्या आमली रगत पडून दी सोम्या जेजो. तुज्या दैवीक सत्य सगळं आमच्या हर एका समाज ते गुण कर जेजो सोम्या जेजो. आपण आमकां touch Lord. Let your power come and heal us Lord. Let all of us be powerfully anointed with your holy blood and your Holy Spirit, Lord. Deliver us, Lord, from all our bondages, and Jesus, heal us and touch us, Lord. We believe and trust in you. You are our Lord and God. You are our divine healer. We trust and believe in Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. सुम्याचो आशिर्वाद आमी मागया. येत्या व्हडा साक्रामेंतांत साष्टांग नामा करुया. पुर्विल्ल्या त्या रुपा बदला नव्या विधी आदार्या. सलोन वेच्या हस्तक विश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या. जशी बापात तशीच पुतात उल्हासानी स्तुती जा. पती महिमा सस्ना सस्ना एका स्थाळ्यान सीता. तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावडता. आमेन. प्रार्थुया. हे देवा आमचे सक्रमेंत काल तुज्या कश्टाचो उडास तुमकां सोडलाय. तुज्या सद्गुणी सफळ सदां तुमचे देमी बुगी सरको. तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक अभिमान करूं आमकां देन फावो कर. जो जेतन रात करताय सस्नाच्या सस्ना. ಮನದಲ್ಲಿ ಭಯವೇತಕೆ ಎಂದೆಂದು ಕಾಪಾಡುವೆ. ಮನದಲ್ಲಿ ಭಯವೇತಕೆ ಎಂದೆಂದು ಕಾಪಾಡುವೆ. ಸಮ್ಮುಖದಿ ಹಿಂದು ಚಿಂತೆಯಲಿ ಬೆಂದು ನಿಂತಿರುವೆ ನೀ ಮೌನದಿ. ಈ ಮೌನವೇಕೆ, ಈ ಚಿಂತೆ ಏಕೆ, ಧೈರ್ಯವನ್ನು ನಾ ನೀಡುವೆ. ಬಾಳಲ್ಲಿ ಬೆಳಕಾಗುವೆ, ಬಾಳಲ್ಲಿ ಬೆಳಕಾಗುವೆ.